जुआमच्या 3ऱ्या पत्रांतले वासाप. इश्टा, तुजे सरशेन आयलेल्या परके भावांक सयत तुवें उर्बेन सुदारसूंचें. तुजे विश्वासी सेवेची रुजवात म्हूण दिसता. तुजे दयाळये विशांत हांगाचे पवित्र सभेंत ते सांगताले. उपकार करून देवाचे साकरेक आपल्या पैनांत फुडें सरोंक तूं तांकां कुमक कर. क्रिस्ताक नावाडचे खातीर ते भायर सरून गेल्यात. हेर जाती लागचे ते कसलेंच घेनात. देखून तसल्यांक आदार दिवचो आमचो कायदो. हाचे वरवीं सत प्रचार करच्या कामांत आमी तांचे सवें वांटेले जाताल्या. देवाचे उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सर्वेस्पराची भयभक्ती आसलेलो मनीस भागी. जो मनीस सर्वेस्पराक भियेवन चलता, ताचे आदेश संतोषान पाळता तो भागी. ताची संतत पृथ्वीर बलिश्ट जातली. प्रामाणीक मनशांच्या वंशाचेर आशीर्वाद पडतलो. श्लोक. सर्वेस्पराची भयभक्ती आसलेलो मनीस भागी. ताच्या घरांत धन दौलत भरून आसतली. ताचे नितीवंतपण सदांकाल तकतले. प्रामाणीक मनशांक काळोखांत उजवाड कसो तो परसळटा, कित्याक तो उदार, दयाळ आनी प्रामाणीक. श्लोक. सर्वेस्पराची भयभक्ती आसलेलो मनीस भागी. उदारपणान उसने दिता तो मनीस सुखी. प्रामाणीकपणान तो आपलो वेव्हार करता. तो केदींच दंडळसो ना. नितीवंत मनशाचो उगडास ससनाक उरतलो. श्लोक. सर्वेस्पराची भयभक्ती आसलेलो मनीस भागी. सान लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. धैर्य सुखय नासता सदांच मागणे करी जाय म्हूण शिकोवचे खातीर जेजून आपल्या शिसांक ही एक वपार सांगली. एक शारांत एक नितीकर्त आसलो. देवाची भिरांत जावं मनशांची पर्वा जावं ताका नातली. त्याच शारांत एक विधव स्त्री आसली. ही ताचे सरशी केदाळाय येवन अशें म्हणटाली, न्याय करून म्हज्या दुस्मानांच्या हातांतली म्हाका राखून व्हर. जायतो काळ पर्यान नितीकर्त तिका कानस हालयना जालो. पूण आखरेक आपणायतल्याक तो म्हणा लागलो, देवाक हांव भियेना आनी मनशांक हांव लेखिना खरें. तरी हे विधव स्त्रियेच्या दोशी खातीरपुनी हांव तिका नीत करून दितालो. नाजाल्यार ती परत्यान परत्यान हांगा येवन म्हाका विरार करून म्हजो जीव खाताली. उपरांत सोमयान म्हणलें, त्या खोट्या नितीकर्तान कितें म्हणलें तें तुमी आयकलें न्हयवे. तशें जाल्यार आपणा लागीं दीस रात भोब मारतेल्या आपल्या विसलेल्यांक देव नीत करून दिवचो ना गाय. तांकां आदार दिवच्यांत तो आनीकी घळाय करीत गाय. हांव तुमकां सांगतां, बेगीनच तो
तांकां नीत कर्ण दितलो. तरी मनशापूत येतलो तेन्ना संवसारांत ताका भावार्थ पळोवंक मेळटलो म्हूण तुमी चिंतात? देवाचें उतर हें: वाकान्नी तुका क्रिस्ता.